काम एक सावन जमल्या आमी घरान देवाच्या ओडो वायन रुपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्या आमी जेवणा सोम्याच्या सोम्याची सुत एक कोट्या पादान मोगाच्या सोम्याचे जेवा अर्का बलिदा सर्गीचे पवित्रा दिता समता सोम्याचे और जीविता तर पूर्ण जीवन पो बरभूषा पुस्ट गोवान हांवें तुमकां पोसली खटपांतल्या मोवान तुमकां हांवें दादोशी केली बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवे आमेन। आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं। क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजूच्या कुडी रक्ताची दाबाजीक परब आमी समारंभच्या ह्या वक्ता परत्यान आमकां उगडास हाडटा की ताणें आपल्याच पुता जेजूक आमचें खाण आनी पिवण जावन आमकां ताणें दिलां। जेजून येवकरिस्त म्हणलो हो भोव पवित्र संस्कार आमचे पासत घडोवन ताचें हाजीरपण आमकां बसायलां ताची सकत घटाय ताणें आमकां बसायल्या आनी हें एक आश्चर्य जावन आसा। एक ल्हानसो उंड्यासो कुडको आनी धाकांचो रोस जेजूच्याच रक्ता आनी मांसांत बदलता आनी आमचें खाण आनी पिवण जावन आमकां लाभ। आमी संगी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध। सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन। सोमियाका क्लुतकर सोमियाका क्लुतकर Hristaka क्लुतकर Hristaka क्लुतकर सोमियाका क्लुतकर सोमियाका क्लुतकर महिमा देवा ओम सरकी आनी शांती ताच्या इश्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका तुझ्या कर वैभवापासून आमी तुका वाकडटा सोमियाची
जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास होता सोमिया देवाची शिणे तू संसाराचे पाप करताय आमची काकृत तू बापाच्या उज्ज्वल बसताय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाने देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सौम्या जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोडून दारा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक हो जापानचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दिलाय ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या याज्ञा जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजें सोडून येसो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक भरू हें तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप सालेमसो राय आनी परमोन्नत देवाचो येजाक मेल्किसेदेक आब्राहामाक उंड आनी दाका सोरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन तो म्हणालो परमानंत देव सर्ग आनी संवसाराचो रचणार आब्राहामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सदैव जावं परमानंत देव ताणें ताच्या दुस्मनांक तुजे आदीन दिल्यात आनी आब्राहामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो. देवाचें उतारें. देवाची बडकार तो मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस तो मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस मुच्या सोम्या सर्वेस पोरान सांगले बोस्तो मुच्या उजव्या पाडवकण तुझ्या वैरी तुझ्या पायांतळा हांवें घालीस तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस तुजेर जोडकेची पदवी सियोनाता सर्वेस्पोर तुका दितलो म्हणो तुझ्या दुस्मना वयर रासभर चलय तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक यस. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. बाबा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो परत येवन जालो ते राती हुंडो घेतलो, देवाक अर्घा दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची,
हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें, ही काल्स म्हज्या रगतान थीर केल्लो नवो सलो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो हुंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्यात. देवाचें उतार हें. देवाची बडपकार. Alleluia. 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 Hausto Chivo vundo Sergin taun delo lo Zokon ho vundo kata To sestan chiye tolo Alleluia. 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 सर्वेस पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांगलुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू देवाच्या राज्याविशयंत लोकां लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्यार पिडेस्तांक ताणें गूण केली. तितल्यार सांज जायत आयली. 12 जण धर्मदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले, आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसा. देखून लोकां जोम्याक तूं दांड सोड. भोंवतणीच्या हळड्यांनी आनी भटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदून दित. जेजून तांकां सांगलें, तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया. शिसांनी ताका जाप दिली, 5 उंडे आनी 2 माशले शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना. ना जाल्यार आमी वचून ह्या जोम्याक म्हणून खाण मोलाक घेजय पडटलें. दादलेस थंयसर सोडून 5000 जातीत म्हूण येत. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, लोकांक 50 पंक्ती घालून बसया. ताणें तशेंच केलें आनी सकटांक बसयली. उपरांत आसले 5 उंडे आनी 2 माशल्यो ताणें हातीन घेतल्यो. सर्गाक दीस लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले. लोक सक्कड खावन ददोश जालो आनी सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दालीं जातीत ते तांणी भरून काडले. देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, वर्त्या संभ्रमाचो दाबाजसो दीस आयचो जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार आज आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची दाबाजीक परब आचरण करना आसा. जेजून ताच्या पाटलावदाऱ्यांक दिल्ल्या साबार इनामा मदें एक व्हडलें विशेष इनाम जावन आसा आपणाचीच कूड आनी रगत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो जेजूक कळीत आसलें की आमी मनशा सैंबाची अस्कत भिवकुरी थोडे पटी साबार पटी आमी खाव जेताव. जिवान धैर्यान फुडें करूंक आमी नरगताव.
पयन आमचें कश्टांचें म्हूण आमकां भोगता, मुखार वचूंक भें दिसता, मुखार उजवाड दिसना अशें भोगता थोडे पटी. आनी हे सर्व जाण आसल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त एक विशेष इनाम आमकां सोडूंक ताणें अपेक्षा केली. आनी अशें आमच्या अस्कतकायांत, आमच्या निरासपणांत, आमच्या बेंबिरांतेंत आमकां धैर्य दिवच्याक, घटाय दिवच्याक, सकत दिवच्याक हो एक विशेष सॅक्रिफीस ताणें आमचे मदें सोडलो. आनी हो जावन आसा एवकरिस्ताचो सॅक्रिफीस आनी सक्रामेंत. आनी ह्या सक्रामेंतांत आमकां मेळटा कितें? जेजूची कूड आनी रगत आमच्या आत्म्याचें, आमच्या मोतीचें, आमच्या स्पिरिताचें आनी तशेंच आमच्या कुडीचें घटाय. प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाच्यानो आमी जेजूक देवाक सदांच अर्गां दिवंक फावो. देवाची आशा जावन आशिल्ली हर एका मनशान साल्वासांव जोडी जाय, सर्गी राजांत पावा जाय, कोणेंच नाश जावं नजो म्हणल्यार इराद्यान देवान एक व्हडलें येवजन घाल्लें, आमच्या साल्वासावाचें येवजन. आनी ह्या साल्वासावाच्या येवजनांत ताणें साबार असर्यां दाखयलीं आनी केलीं. आनी ह्या असर्यां पैकी एक विशेष असरें जावन आसा जें कितें आज आमी हांगासर आचरण करना सावन जेजूच्याच कुडी रक्ताचें हें दाबाचीक संभ्रम. हांवें थोडे फावटी चिंतचें आसा, जर तर आमकां एवकरिस्त म्हणलो हो सक्रामेंत नातलो तर आमकां घटाय खंय तावन मेळटी, सकत खंय तावन मेळटी. देखून जेजूचें देवाचें येवजन विशेष जावन आसा. सर्व जाणारी जावन आसच्या सोम्या जेजून हें एक विशेष इनाम आमकां सोडलां. आनी कोण ताण येता, कोण भुकेता, कोण निराश जाला, हर एकल्यान ह्या जेवणांत वांटेली जावच्याक देवान आमकां आपोवणें दिलां. मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावच्याक तुमी गेल्ले ते दाळा कोणेंय तुमकां सांगलां की ना आज तुमकां ह्या सक्रामेंतांत वांटेले जावचो अवकाश ना, तुमी भायर रावा म्हूण कोणेंय सांगलां की ना. प्रेज द लॉर्ड. खंय भायर फंक्शनां आसतात, काजारां आसतात, बर्थडे सेलेब्रेशन आसतात, त्या वेळार इन्विटेशन आसल्यांक मात त्या सेलेब्रेशनांत आचरणांत वांटेलीपण घेवचो अवकाश आसता. पूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र एवकरिस्तांत वांटेली जावचें भाग हर एकल्याक देवान दिलां. आनी हें एक व्हडलें भाग जावन आसा मोगाच्यानो. लोक देवाच्या उतरा पासून ताणेल्लो, भुकेल्लो, देव म्हळ्यार कोण म्हणली जाणवाय जोडच्या खातीर जेजूच्या बोवारी हजारांनी लोक येवन पावल्लो. आनी जेजून पयलें तांकां तांच्या आत्म्याची, तांच्या स्पिरिताची, तांच्या मोतीची भूक थांबयली, देवाचो शब्द तांकां दिलो. आनी मागीर लोक इतलो मेतेर जावन जेजूक आयको नासलो की सांज जाल्ली कोणायकी कळोवना. आनी सांज जावन येता आसतना जेजूचे शीस भियेले, खावजेले. ताणें म्हळें सोम्या वेळ जावन आयलो, पयशिल्ल्या वरे वांगड सुवातेर आमी आसाव, ह्या लोकांनी येदोळ कांय खावंक ना, तेणी जेवंक नात, भुकेल्यात आसतले. आतां आमी कितें करचें? तांकां आमी पाटी घरां धाडया म्हूण जेजूक तांणी संदेश दिलो. आनी तेन्ना जेजू कितें म्हणटा? तांकां दिवंक तुमचे लागीं कांयच ना गे, तांकां दिवंक तुमचे लागीं कांयच ना गे, तांकां आमी पयस धाडचें नाका. तुमचे लागीं कितेंय इल्लें आसल्यार तें ह्या लोकां लागीं आमी वांटून घेवया, दादोस करया तांकां आमी, तांची भूक आमी थांबोवया म्हणटा जेजू. आनी तेन्ना शीस कितें म्हणटात? आमचे लागीं आसचे फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. आनी ह्या 5 उंड्यांनी आनी 2 मासलेंनी इतल्या व्हडल्या लोकां जम्याक आमी कशें दादोस करचें?
पूण जेजूक मोगाच्या न्हू पयल्यान कळीत आसलें तो कितें करूंक आसा म्हणून देवाचो पूत जावन आसल्या जेजूक कळीत आसलें कशें तो ह्या लोकाची भूक थांबयतलो गी म्हणून देखून तो कितें म्हणटा तांकां बसोंक सांगा आनी हे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो तो घेता आनी ते सर्गी उबारता देवाक दिन वाजता ताचेर बेसांव घालता आनी म्हणटा हें तुमी वांटा सगळो लोक दादोसावन दी आनी वय मोगाच्या न्हू लगभग 5000 मिसर लोक ह्या 5 उंड्यांनी आनी 2 मासल्यांनी खावन जेवन दादोस जाता संतुश्ट जाता देवाक महिमा दिवंक पावता प्रेज द लॉर्ड असो लोक सक्तेवंत जैतेवंत असर्यांचो सोमी जावन आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आनी जें कितें फर्मान मोगाचें न्हू आज जेजू न्हू आयच्या वांजेलांत ताच्या शिसांक दिलें तेंच फर्मान आदेश तो आज तुमकां आनी म्हाका दिता आनी म्हणटा तुमीच ह्या लोकांक कितेंय खावंक दियात तुमीच ह्या लोकांक कितें करात खावंक या जेवंक दियात मोगाचें न्हू जेन्ना आमी देवान आमकां दिल्लीं तीं बेसांवां ताणें दिल्ल्यो तीं तालेंतां ताणें दिल्लीं तीं देणी बऱ्या तरान गळसिता आनी उर्जीत करता त्या दाळा आमी आमचे संगी आसच्या सगळ्या समुदायाक दादोस करूंक पावतेले हांव संतोश हाडूंक पावतेले हांव आमकां कळीत आसले प्रमाणे थंयसर साबार लोक जमे जाल्ले तांकां एकामेकाची वळख नातली एक क्रावड म्हणटा क्रावडाक कोंकणीन काले म्हणटात जोमो म्हळ्यार एकामेकाची वळख कोण नायकी ना हांगाय आमी थोडे फावटी अशेंच जोमो जाता एकामेकाक परकी भाशेन आमी येता पयशिल्ल्या गांवांत येता आमी एकामेकाची वळख ना पूण मोगाच्या न्हू जेन्ना आमी ह्या पवित्र येवकारिस्तांत वांटेली घेता वांटेली जाता त्या दाळा आमी कितें जाता एक समुदाय जाता एक कुटुंब जाता आतां आमी परकी न्हय कित्याक म्हळ्यार आमी एकाच खालसींतले एकाच खाप्पांतले तें जेजूचें रगत आनी ताची कूड सेवंक येता कोण बसून संगी बसून जेवचें कुटुंबाच्यांनी मोगाच्यांनी न्हय गी ह्या पवित्र येवकारिस्तांत आमी वांटेली जाता आसतना मोगाच्या न्हू परकी जावन आयिल्ली आमी देवाची परजा जाता प्रेज द लॉर्ड जोमो जावन आसली आमी देवाची एक समुदाय एक कुटुंब जावन परिवर्तन जाता आनी हें सत आमी सर्वांनी जाणा जावंक आसा आनी हें सत आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जिवंक आसा आतां आमी परकी न्हय पयल्या सुवातेर आमी देवाचे शिस जावन आसा ताचे मोन्यारी जावन आसा ह्या येवकारिस्तांत वांटेलीपण घेतले वरवीं जेजूच्या कुडी आनी रक्ताच्या जेवणांत वांटेलीपण आमी घेतले वरवीं आमी जेजूचे पयल्या सुवातेर शिस जाता ताचे पाटलावदारी जाता मात न्हय परकी जावन आसली आमी देवाची समुदाय ताचें कुटुंब जावन परिवर्तन जाता आनी एक फावटी आमी जेजूचे शिस पाटलावदारी जावन परिवर्तन जाल्लेंच ताच्या समुदायाचे कुटुंबाचे सांदे आमी जाल्लेंच जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी एकामेका लागीं उदार मनान वांटून घेवंक आसा आमच्या जिवनांत बदलावन आमी हाडूंक आसा जशें आमी आयिल्ले तशेंच आमी पाटी वेचें न्हय आयिल्ले बरीच आमी पाटी वेता गी ना वय आमची कूड आसले बरीच आसता आमी घाल्ले वस्तूर तशेंच आसता आमी बदली ना आमच्यो वाणो त्योच आमचें भांगार शिंगार तें पुराय एकच पाटी वेता आसतना पूण आत्मीक संगतींनी आमी नवे व्यक्ती जावन परिवर्तन जाता जेजूच्या कुडीचे सांदे आमी जाता आनी
जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाच्या न्हू ह्या देव टेंपलांत हांव न्हू आमी पाटी वेता आसतना आमी परकी जावन वेचे न्हय देखून आमी एकामेका थंय आमच्यो हांसो वांटून घेवंक आसात एकामेकाचे हात आमी मेळोवंक आसात आनी जेजूच्या मिसावांत वांटेले जावच्याक आमी आमकांच आयतें करूंक आसात एक दीस एक व्यक्ती एक सोबीत सुंदर वाज हाडून आयलो खंय वाज फुलांचें वाज तें फुलांचें वाज ताणें हाडून एका कुडांत एका मेजा वयर दवरलें आनी ताणें पयस सावन त्या फुलांच्या वाजा वयर एक नदर गेली आनी ताका बगलें ह्या वाजांतलीं फुलां इतलीं सोबीत सुंदर आसात इतलो सोबीत स्वाद ती दितात दोळ्यांक इतली सोबाय ती दितात पूण तीं फुलां घेवन आसचें तें वाज तितलें सोबीत ना अशें म्हूण चिंतून तो परतून मार्केटीक गेलो आनी ताणें कितें केलें एक सोबीत सुंदर वाजाचें बेज तो हाडून आयलो आनी तें आदलें वाजाचें बेज ताणें खाण सायडीक दवरलें आनी नव्या वाजाच्या बेजांत तीं फुलां घालीं आनी त्या मेजा वयर दवरलें आनी पयस वचून ताणें परतून पळयलें तो म्हणलो फुलां सोबीत सुंदर दिसतात वाज ही सोबीत दिसता पूण हें मेज तितलें सोबीत दिसना मेजा वयर खंय तें वाज दवरलां पळय तें मेज तितलें सोबीत ना देखून ताणें कितें केलें हे मेज ही बदली जाय म्हणून तो परतून मार्केटीक गेलो एक सोबीत सुंदर मेज तो हाडून आयलो आनी त्या मेजा वयर हें फुलांचें वाज दवरलें सक्कड ताका सोबीत दिसलें मेज ही सोबीत आसा वाज सोबीत आसा फुलांय सोबीत आसात पूण सकयल ताणें धरणीर नदर गेली आनी तो म्हणलो मेज वाज फुलां पुरा सोबीत आसात पूण धर्ण सोबीत ना धर्ण पोरणी आसा देखून ताणें कितें म्हळें ही धर्ण खाण टायल्स घालता म्हणून धर्नची ती सिमेंट पुरा काडली आनी सोबीत टायल्स हाडून घाले मागीर तो म्हणलो वा धर्नी सोबीत आसा मेज ही सोबीत आसा वाज ही सोबीत आसा फुलांय सोबीत आसात ताणें अशें नदर गेली वण तीर ताणें दिश्ट घालता आसतना म्हणलो छे वण होती तितली सोबीत ना तर कितें करी जाय वण हो हांवें नवी घाली जाय देखून ताणें वण होदीचें तें आदलें प्लास्टर काडलें आनी नवेंच डिजायन घालून ती वण होदू नव्यान ताणें रुपीत केली आनी म्हणलो वा आतां जाल्यार वण होदी सोबीत आसा धर्नी सोबीत आसा मेज ही सोबीत आसा वाज ही सोबीत आसा फुलांय सोबीत आसात मागीर ताणें वयर पाक्याक नदर घालता आसतना म्हणलो शे पुरो सोबीत आसा पाकें पोटणें पाकें पुरो सोबाय पाट करता तर म्हणलो पाकेंय बदलया म्हणून पाकेंय बदलिलें मागीर पळोवन ताका संतोश जालो थंय दिंबेर पडून ताणें मागणें केलें सगळें सोबीत दिसता मोगाचें न्हू हें एक दृश्टांत जेजू आमच्या जिवनांत एका फुला भाशेन तो येता प्रेज द लॉर्ड आमच्या जिवनाचें पोशण आनी खाण पिवण जावन तो येता प्रेज द लॉर्ड आनी हो जेजू आमच्या जिवनांत येता आसतना आमचें थंय सगळें नवें साव घडोवंक आसा तें वाज सोबीत दिसोंक आसा मेज सोबीत दिसोंक आसा धर्ण सोबीत दिसोंक आसा वणोद सोबीत दिसोंक आसा पाकें सोबीत दिसोंक आसा हर एक कितें जावंक जाय नवें साव आमचें थंय येवंक जाय प्रेज द लॉर्ड कितें म्हळ्यार जेजू सर्ग संवसाराचो धनी रचणार एका ल्हानशा उंड्या रुपाक आयलो आनी ताच्याच रक्तांत परिवर्तन जाल्ल्या त्या वायना रुपाक आयलो तो आमच्या जिवनांत येवन नवें सावन हाडटा आसतना आमच्या जिवनांत आसचें सर्व मेळेपण उणेपण शेळेपण वायट संगती त्यो सगळ्यो नपयस जावंक जाय जशें त्या मनशान सगळें रूमच नवें केलें ती फुलां सोबीत दिसाय जाय म्हणल्या खातीर तशेंच जर तर आमच्या जिवनांत जेजू परजळीत जाय जेजून आमच्या जिवनांत भरपूर फळ दी जाय तर आमच्या जिवनांत आसचीं ती सर्व मेळेपणां शेळेपणां
आमी खाण उडोवंक आसा आनी आमचें जिवन आमी जेजू सारकें नव्यान रुपीत करूंक आसा. त्या दाडा मात ह्या फेस्ताचो अर्थ आमच्या जिवनांत संपूर्ण जातलो, परिपूर्ण जातलो. नातर सदांचे बरी आमी जेजूक सेवते लाव आनी फाटीं आयिल्ले बरीच वेते लाव की तेंच नवें साव बरेंपण आमचें थंय आसचें ना. आनी अशें करी तर आमी हर एकल्यांनी एक निर्धार घेवंक आसा की आज जेन्ना हांव जेजूक म्हज्या काळजांत घेतलो तेन्ना हांव आदले बरीच परत्यान फाटीं वेसोना. जेजूच्या आदारान, ताच्या कृपेन, ताणें दिवच्या त्या सक्तेन, ताणें हाडच्या त्या जाणव्या वरवीं म्हजें जिवन हांव नव्यान रुपीत करतलो आनी म्हजें तें आसचें सर उणेपण, शेळेपण हांव खंय दितलो? जेजूच्या पांया तळा हांव समर्पण दितलो. तो ताच्या आमोलीक रक्तान तें धुवन काडटलो आनी आमकां नवी रचना जावन तो रुपीत करतलो आनी अशें ताचें जिवन हेरां थंय वांटून घेवच्याक तो आमकां खूब मोग दितलो. मोगाच्यानो मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 8 अध्यायाच्या 20व्या वळींत जेजू अशें म्हणटा. मातेवाचो वांजेल 20 आनी 8 अध्याय 20वी वळ. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण उगडा आसतवरा. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा जेजू? संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे लागीं आसा. आनी हो जेजू मोगाच्यानो ह्या भोव पवित्र एवकरिस्ताच्या सक्रामेंतांत ताचें हाजीरपण आमकां नव्यान उपस्थित करता, आसा करता. आनी हो जेजू आमच्या काळजांत येता आसतना आमी धैर्यान बरा जाय, शांती समाधानाचे हातेर जावन आमी परिवर्तन जाय. कित्याक म्हळ्यार जेजू जावन आसा तितलो बलिश्ट, सक्तेवंत, अजापांचो सोमी आनी रचणार आनी ताणेंच ताचें हाजीरपण आमकां संवसाराच्या अखेर पर्यंत बसयलां. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो सोमीन आमकां सांगता तुमी कणवळचे न्हय, भियोवचे न्हय, देदेस्पर जावचे न्हय, निराश जावचे न्हय. कोण निराश जाता तांच्या जिवनांत? कोण जेजूक तांच्या जिवनांत पयलो स्थान दिवना तसले मनीस मात निराश जावंक साध्य आसा. कोणें तांच्या जिवनांत जेजूक पयलो स्थान दिला तांणी केदींच निराश जावचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. आमी एकली न्हय, आमचे थंय जेजूच जियेता आनी जर तर जेजू आमचे थंय जियेता तर तो आमकां सोलोवन व्हरता. आमी भियोवचें न्हय. आनी तोच जेजू आमकां थोडे आदेश दिता मोगाच्यानो. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 4 अध्यायाच्या 7व्या वळींत आमी आयकता. सर वस्तूंचो शेवट लागीं पावला देखून गडबड नाकान शांत रावूंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. गडबड नाकात, शांत रावा. साबारपटी आमी गडबडता न्हय गे, दुस्पडता. जो कोण मनीस देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालिना तो मात घुस्पडता, गडबडता, भियेता, कावजेता. जर तर आमी देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालता, क्रिस्त सारकी जिणी आमी जियेता, तर आमी केदींच गडबडची गरज ना. आमचें जिवन आमी ताच्या पांया तळा समर्पण दी जाय आनी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां आपड जेजू म्हूण आमी मागा जाय. गेले ते आयतार आमी खंयचें फेस्त आचरण केलें? त्रिंदादीचें. आनी ताच्या पयल्या आयतारा पेंतेकोस्ताचें. मोगाच्यानो सबार विशेश फेस्तां आमी ह्या दिसांनी आचरण केलीं. पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा पवित्र आत्म्यो कितलो सक्तेवंत म्हणलें सत आमी जाणा जाल्यार. पवित्र त्रिंदादेच्या फेस्ता दिसा कशें देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो आमच्या सर्वसामा खातीर खळमीत नासतना वावर करतात म्हणलें सत आमी जाणा जाल्यार. आनी आयच्या दिसा ह्या भोव पवित्र त्रिंदा दिसो एक मनीस जावन आसो स्वामी जेजू क्रिस्त आपणाचेच कूड
आमकां दिवन कशें आमकां नव्यान घटाय दिता आनी आमचें जिवन नव्यान रुपीत करूंक आमकां आपोवणें दिता म्हणलें सत आज आमकां कळीत जाता देखून आमी शांत रावा जाय गडबडचें न्हय देव आमच्या सर्वसांवा खातीर आमच्या बरेपणा खातीर दीस रात कळमीत नासतना वावर करनासा आनी साबार असर्या मुखांतर तो आमकां घटाय दिते आसा देखून आमी कित्याकच भिवचें न्हय आमी आमची सर्व देणी देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेंत उर्जीत करूंक प्रयत्न करूंक जाय आनी आमी संतोश भरीत मनशां जावंक जाय त्याच पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायाच्या 13व्या वळींत आमी वाचता क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यात देखून तुमी उल्हास पावा जाय क्रिस्ताच्या कश्टांत तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी कितें जाय जाय संतोश बरी जाय जाय कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तान आपल्या कश्टा आनी खुर्सा वयर मोरान पावले वरवीं ताणें आमकां साल्वासां वाडलां देखून आमी जेन्ना ल्हान ल्हान कश्ट दूख आमकां येता त्या वेळार आमी घुस्पडचें न्हय भियोवचें न्हय जेजू जैतेवन जाला आनी ताच्या जैतान ताणें आमकां वांटेलेपण दिलां देखून आमी संतोश बरी जाय जाय म्हणटा सांत पेद्रू बेश्टें सांगना बेश्टें सांगता गे ताचो अणभव तो आमकां सांगता तोय साबार फावटी खावचेल्लो भियेल्लो आमकां कळीत आसा जेजूक ताणें नेगारी केल्लें आसा पूण एक फावटी क्रिस्ताच्या स्पिरितान तो जेन्ना भरता आनी क्रिस्ताची सकत कितली विशेश म्हूण तो समजता आपणाचो जीव सयत दिवंक तो मुखार सरता आनी आपणाचो जीव तो जेजू पासत दिता आमकां कळीत आसा देखून मोगाच्यानो आमी ह्या फेस्तांत आज वांटेली जाल्ले आमी सर्वां संतुश्ट जाय जाय दादोसक्याचे व्यक्ती जाय जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू आमचे संगी येता येदो व्हडलो जेजू सर्गा संवसाराचो राय ह्या ल्हानशा उंड्या रुपार वायना रुपार आमच्या काळजांत येता आमच्या जिवनांत येता आमच्या कुटुंबांत तो येता आमच्या सेस सांबारांत तो येता फिरगजेंत येता आमच्या समाजांत येता आनी ताचेंच जिवन आमकां दिवन आमी संतोश भरीत जिवन जिवंक तो ताच्या कृपेन तो आमकां भरता देखून ह्या सोम्या देवाक आमी अर्गां दिवया खालतेपणान ताच्या मुखार आमी येवया जशें जेजून देवाच्या कुशेक संपूर्ण तरान खालती मान घाली गे तशेंच आमी ताच्या कुशेक खालती मान घालूंक जाय ती कृपा आनी जाणवाय तसो जेजू आमकां जोडून दिवन दी म्हूण आमी मागया भेटयता ही काणीक बापा उण्या वायनाची भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची मोगा सोर करसा तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी बरजिली आमची उर्पादी जियोच्या जिणे मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा सोर करसा तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी कृपाती जियोच्या जिणे मोगाची Bertirayangka mogala bapa Erga ami betaitam
भक्तीनाच तुका आशीर्वादां घालतो आमचेर बरे दिसा जिणे सुपोळ नंदन कर मागता ए बापा नेनी सबर दिलाय आमकां मोगाडा बापा अर्गा आमी भेटयता भक्तीनाच तुका आशीर्वादां घालतो आमचेर हरे दिसा जिणे सुपोळ नंदन कर मागता ए बापा स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगासोर कसा तुका भेटोवची सगळींच्या देण्यांनी मर्जीनी आमची कृपा ही जियेवच्या जिणे मोगाची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगासोर कसा तुका भेटोवची सगळींच्या देण्यांनी मर्जीनी आमची कृपा ही जियेवच्या जिणे मोगाची म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर्व मागण्या सोवें त्या सावां सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैनेक आमच्या नक्या पवित्रच्या दबाक सर्वेस्पर म्हणून घेव प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता जशें जायत्यो कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता तशें तिस जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमाचो मेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचेय सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाळे आनी सर्वतें जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सासनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो याजन ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन ताका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मोल जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार बळ्ळा तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय
सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सट जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तूं एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयता आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ so good purgatoria सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हें कालसिंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा बापा आमचे सोडून पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गार सडण्यासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी खाल जावन हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता तुजी आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत दांवकार मरियेच्या भाग्यवंत जुजे तिचो पती आनी भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बावडतांत आनी प्रतिमोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक
प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या आमच्या मोगाच्या सो आमी उडास करता आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक धादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेगार सर्वोंदनाली वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पोविसा तुझे राज आमकाचे तुझी कुशी सर्ग जाता तशी संसारांसा. आमचो दीस पडतो आसा आमकां ती आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोक्षितांव तशी आमची पातकां भोगो आनी आमकां ताणे पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवड. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रोसोड की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांक तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती समाधान तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती समाधान मोग लाभय आनी सदांच तांकां एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसूंक माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर.
देवाचे शरीये संसाराचे पाप करते रे आमकां शांती भावांनो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती हो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त आपणाची कूड आनी रगत आमकां दिवन आमकां घटाय दिता तो. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचें कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून. क्रिस्ताच्या जीवनान भाग आमी घेवया बोपोवी सक्रामेंतां भोजन ताच्या भाग आमी घेवया बोपोवी सक्रामेंतां उंडो काव्या वाइन सेव्या क्रिस्ताकू रगसेया ताच्या जीवनान बाकेया ताचे थंय आमी एकसा उंडो काव्या वाइन सेव्या क्रिस्ताकू रगसेया ताच्या जीवनान बाकेव्या ताचे थंय आमी एकसाव्या. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावतां. प्रार्थुया. बापा, ससनाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मायपासान तुज्या भुरग्यांक हे वदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरां सुखाची सुफोळ खुणां जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्लीं आमा समेस्तांक तुवें बसयलेलें सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय आनी आमच्या जिवनांत सदांच तुज्या कृपेन तूं आमकां बर सुख संतोष दादोसकाय आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं आनी सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बोरबोस आमच्या माय मोयण्याचे दोलो प्राणी चेरणा तुज्या लागता माये माय मोयण्याचे दोलो प्राणी चेरणा तुज्या लागता माये लाभाशेक आमकां देणे मोराचे पापाविने पोरतून आमी पोडाणशे आजासरके जीन जियेशे माय म्हयन्याचे धुलो प्रणे चेणा तुज्या लागता माये तोडो माये नाका करूं मोपान तुज्या म्हाका आवडूं उस्क्यार तुज्या म्हाका केळे मोगळ मोची जातूं माय म्हयन्याचे
दोनो प्रणीत चरणां तुझ्या लागता माये.